बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावां भयणांनो, आयज आमी बागयोन आमरोज हाचो सेवाधर्मीक उगडास करता. मिलानाचो बिशप कसो तो वावुरलो आपल्या जिविता वरवीं बरे देखींतल्यान आनी तशेंच पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां वाचून देवाचें उतर वाचून तें दुसऱ्यांक परगटूंक दुसऱ्यांक तो जेजूशी हाडूंक वावुरलो. आनी ताका लागून आमकां एक व्हड बागयोंत आमकां फावो जालो. बागयोंत आमरोसाक लागून तो म्हणल्यार बागयोंत आगुस्तीन. ताचें जिवीत तो बदलून बागयोंत आमरोसाचें प्रवचन आयकून बागयोंत आमरोसाचें जिवीत पळोवन तो देवाशी आयलो. मोगाच्या भावां भयणांनो, आमी आयज आमकां सगल्यांक विचारुया कशे भाशेन हांव दुसऱ्यांक जेजूशी हाडटा काय. म्हज्या जिविता वरवीं दुसरो जेजूशी येता काय. म्हज्या प्रवचनांतल्यान म्हज्या उलोवपान म्हज्या कोन्या वरवीं दुसऱ्यांक हांव जेजूशी हाडटा काय. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, बागयोंत आमरोसाचे मोजतीन ह्या मिसा भेटेंत आमकां दर एकल्याक तीच कृपा मागुया दुसऱ्यांक पेल्याक जेजूशी हाडूंक. आनी जायते फावटी आमी घोडेक हें करूंक विसरल्या. आमी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटूंक आमी विसरल्या. तर ह्या आनी सगळ्या पातकांचे ह्या वेळार आमी दूख धरुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागयों सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. ह्या मिसा भेटेन आमी खेरीत भाशेन मागता. संपलेले लिबेराता मास्कारेनस तिका सर्गीचें सूख फावो जावं तिचे पासत ह्या मिसा भेटेंत आमी मागुया. तशेंच बरी भलायकी आवडेता नेल्सन, हेमा आनी ग्रेडन सेरांव आपलें लोग्नीक वरस समरुमता. सर्जिओ रॉड्रिग्स आनी रियन्सी परेरा तांचे खातीर ह्या मिसा भेटेंत आमी मागुया.
देवा, भाग्यवंत आमरोसाक क्रिस्ती बाबार्थाचो शास्त्री आनी दिरादीक गवळी तुवें केलोय. तुजी पवित्र सभा जाणवायेन आनी दिरान चलोवच्याक ताचे असले तुज्या काळजा सारके गवळी उपसय. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. ओरोने आनी सुकलोली जमीन कुशाल जावन पाट जमीन संतोसून आनी फुलून कमला भाशेन तिका फुलां फुलूं. ती संतोस बरी जावन आनी आनंदान भरून गितां गावूं. तिका दिल्ल्या लेबानाची मोहिमा, कार्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप. सर्वेस्पराची मोहिमा ती पळयतली, देवाचो प्रताप ती देखतली. थकलोले हात घोट करात, तीर करात कडकडकली दोंपरां. भिवकुऱ्या काळजाक म्हणात, धीर घेयात भिवू नाकात. हो पळय तुमचो देव येता, सूत घेवंक तो येता. देवाचे फारीकपण पावता, तुमकां सोडूंक तो येता. तेन्ना कुड्ड्यांचे दोळे उगडतले, बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मेरवा भाशेन थोंटे उठतले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो. कित्याक अरण्यान उदक व्हांवता, करपलेल्या गांवान जोरी फुटता. सुकी कोरडी जमीन एक तळे जाता, तानेलोले बुंयच्यो जातात उदकाची जोरी. जंय कोल्यांची धोल आसली थंय उपजतली बेटो आनी लोभे. तांतल्यान बोस्टावूंक नासलेलो एक रास मारोक वेतलो. ताका पवित्र वाट म्हूण पाचारतली. मेळी मनशां त्या रस्त्या वेल्यान वेचिनात आनी वाट नोकळो आशिल्ली पर्यान त्या रस्त्यार वाट चुकची नात. थंय शीं वाजचे नात, रानूयटूय जरावरां तेवटेन फिरची नात. पूण फकत सोडवून मेळ्ळोली त्या रस्त्यार चलतली. कित्याक सर्वेस्परान सोडल्या तींच परत येतली. संतोसाची उल्हास सोडून ती सियोनांत येतली. तांच्या मुखामळार सदांच कुशालकाय रोसरोसतली. संतोष आनी कुशालकाय ती भोगतली. दूख आनी रुदन नाच जातली. देवाचें उतर हे. आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो हे परी. आमचो देव येवचो जालो, आमकां सोडूंक येतलो. म्हणुया, आमचो देव येवचो जालो, आमकां सोडूंक येतलो. सर्वेस्पर सांगता ते चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वचतली. म्हणुया, आमचो देव येवचो जालो, आमकां सोडूंक येतलो. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतले उपजतले आनी सर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. म्हणुया, आमचो देव येवचो जालो, आमकां सोडूंक येतलो. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. म्हणुया, आमचो देव येवचो जालो, आमकां सोडूंक येतलो. उदकाराक उबी रावया. Alleluia.
पळे येता राजा मनशा कुळाचो दोनी आमच्या गुलामपणाचे जू तो काडून उडयतलो. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू बसून शिकोवण दितालो आनी गालिलियाच्या आनी सुदेयाच्या गांवांतले आनी जेरुसलेमांतले फारिसेव आनी धर्म शास्त्री येवन थंय बसलोले आनी पिडेस्तांक बरी करूंक सर्वेस्पराची सोक्ती तांचे सोवे आसली. तेन्ना कांय दादले आर जाल्ल्या एका मनशाक आंतरुणार घालून घेवन आयले आनी ताका भितर हाडून ताच्या फुड्यांत दवरूंक सोदताले. पूण लोकांक लागून खंयचेच वाटेन ताका भितर हाडूंक मेळो नासलें देखून ते पाटसाचेर चडले आनी नोळे काडून आंतरुणार सयत ताका मोदेकात जेजू मुखार देंवयलो. तांचो भावार्थ पळोवन ताणें म्हणलें, मनशा तुजीं पातकां तुका भोगसुलीं. आनी धर्मशास्त्री आनी फारिसेव आपल्या मनांत म्हणूंक लागले, देव निंदा उलोवपी हो कोण? देवाक मात सोडून कोणाच्यान पातकां भोगसून जाता? तांचें चिंतप जाणा जावन जेजून परतीपाळ केलो. तुमच्या मनांत तुमी तशें कित्याक चिंतात? तुजीं पातकां तुका भोगसुलीं वो उठ आनी चल हातलें खंयचें म्हणूंक ओदीक सोंपें? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां भोगसूंक पदवी आसा म्हूण तुमकां रुजू करचे खातीर ताणें आरकाराक म्हणलें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ, तुजें आंतरूण घे आनी तुज्या घरा वच. आनी रोखडोच सगळ्या हुजीर उठून आपूण न्हिदलोलो तें आंतरूण घेवन तो देवाची तुस्त करीत आपल्या घरा गेलो. आनी सगळीं एकदम थटाकलीं आनी देवाक वाखाणटालीं आनी भिरांतीन बरोवन म्हणटालीं, विचित्र वस्तू आमी आयज देखल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावां भयणांनो, आमी आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांत पळयलां कांय जाण दादले एका आर जाल्ल्या मनशाक आंतरुणार घेवन जेजू मुखार हाडटात आनी ते जाणान तांचो भावार्थ की जेजू फुडल्यान हाडल्यार हो आरकार बरो जातलो. आनी जेन्ना ते थंयसर पावतात, जेजू आसलो थंय, इतली खेट आसली की दारांतल्यान सारकें भितर वचोंक मेळनासलें. आनी देखून ते पाटोसाचेर चडले आनी नोळे काडून आंतरुणा सयत त्या आरकाराक भितर जेजू फुडल्यान ताणें देंवयलो. आनी जेजू तांचो भावार्थ पळोवन तोटाक जाता. तांचो भावार्थ पळोवन ह्या मनशाक, ह्या आरकाराक ताणें बरो केलो. मोगाच्या भाव भयणांनो, एक वस्त हांगासर आमकां मेळटा ती म्हणल्यार कांय जाण मनशां, कांय जाण दादले ह्या आरकाराक जेजूशी घेवन येतात. आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांक जेजूशी हाडटांव गाय. जायतीं जाणां कोश्टवतात, जायतीं जाणां पिडेंत आसात, जायतीं जाणां डिप्रेशनान गेल्यान, मेंटल इम्बेलन्स जालां, जायतीं जाणां वायट जिवीत जियेतात, पातकाचें जिवीत जियेतात. आमी केन्ना तरी तांकां करेक्ट केलां गाय, केन्ना तरी तांकां बरी देख दिल्या गाय.
आयज आमी बागेंत आमरोसाची परब मनयता, ताचो सेवाधर्मीक उगडास कोत्ता. आनी तेन्ना बागेंत आमरोसाच्या जिविताचेर नदर मारुया. एक बिशप कसो, मिलानाचो बिशप कसो तो वावुरतना बागेंत आगुस्तीन एक वायट जिवीत जियोवपी मनीस, पोसडपणान आसलेलो मनीस, अनभावार्थी, तो ह्या मनशाक आमरोसाक पळयता, ताच्या जिविताचेर नियाळ कोत्ता. ताचें जिवीत पळोवन ताका जेजूक पाटलाव करपाची ही उमेद येता. आनी पवित्र पुस्तकाचें जेन्ना तो भाशण दितालो, पवित्र पुस्तकाची समजणी दितालो, हें पळोवन तो सारको जेजूच्या मोगान पडटा. बागेंत आमरोस, बागेंत आगुस्तिनाक ताका बावतिम्स दिता, ताका क्रिस्तांव कोत्ता, ताका जेजूशी हाडटा. एक पातकी, व्हड पातकी मनीस, 18 वर्सां एक पातकी जिवीत तो जियेतालो. एके वाटेन ताची आवय सांत मोनिका ताचे खातीर मागताली, दुसरे वाटेन बागेंत आमरोस आपल्या जिवितांतल्यान, बरे देखींतल्यान, आपल्या प्रवचनांतल्यान आगुस्तिनाक, बागेंत आगुस्तिनाक ताच्या जिविताची बदलणी करूंक आदार दितालो. बागेंत आमरोस, बागेंत मोनिका हीं दोगां चालीन आयच्या शुभ वर्तमानांत म्हणलेल्या भाशेन बागेंत आगुस्तिनाक ह्या वायट जिवितांतलो काडून जेजूशी ताका हाडूंक आमच्या जिवितांत आमी नियाळ करुया. जो कोण बरो ना, पिडेंत आसा, ताचे खातीर मागुया, ताका जेजूशी हाडुया. जो कोण वायट जिवीत जियेता ताका निटायेर घालूंक, ताका वायट जेन्ना कितें कोत्ता तें ताच्या तोंडार मारूंक आनी हें वायट जिवीत पयस करूंक बऱ्या जिविताचेर जिविताची वाट धरूंक तांकां शिकोवंक आमकांय दरेकल्या कृपा आनी बळ ह्या मिसा भेटेंत मागुया. दानंतोयरीचे वेळार गायन गावया C24 पेज 38. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या नखे पवित्र शुभेच्छा दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. भोव मोगाळ बापा, तुज्या नांवाची मोहिमा परगटूंक पवित्र आत्म्यान बागेंत आमरोसाचें मोन आनी काळीज भावार्थाच्या उजवाडान भरलें. ह्या पवित्र योजनाचे भेटोवणे वरवीं त्याच उजवाडान आमी बरो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फाव. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आमरोसाच्या तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समोरुंबूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पुरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावरताचो गूट परकोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा,
फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत कर. भोव करून सोंपून गेल्ल्या लिबेरेता मास्कारेनस ताची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या मिसा भेटेन भाग घेतल्यांची तशेंच बरी भलायकी मागतल्यां नेल्सन, हेमा आनी ग्रेडन सेरांव, आपले लोकनीक वरस समरमतल्या सर्जो रॉड्रिक्स आनी रियन्सी परेरा तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिचो पोती भाग्यवन चुजे भाग्यवन दोर्म दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार पापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां टाळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जशी येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही ती देवाची शेळी दुसऱ्यांक आपणाशी हाडूंक आमकां सोगल्यांक हुस्कायता. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगलीं आमी सुभागी.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, अमृत दितल्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. ताचे गोठायेन आनी बागेवन आमरोसाची देख घेवन दिरान आमी तुज्या मोगाच्या मार्गान दावी दावी वचूं आनी स्वर्गार अमर जिविताच्या जेवणाची उतरां व्हरती गोडसाण सुपूर्णायेन भोगून सासणाक आमी दादोशी जावंक पावो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार गायन घेवया.